सगळ्यांक माया मोगाचो अनुनी देवकार आनी नमस्कार. देव बरी सांज दिवं सगळ्यांक. आयज आमी उल्हास तारीयाच्या तियात्राक काणकोण वचपाक भायर सरल्यात. आनी कुशालकायेची कवर म्हणल्यार आमी सगळे आर्टिस्ट बुलेट घेवन भायर सरल्यात. आपले बायक घेवन भायर सरल्या, कोण जवा घेवन भायर सरला, कोण बुलेट क्लासीक घेवन भायर सरला, कोण 650 घेवन भायर सरला, कोण 550, कोण 500, कोण सगळे घेवन भायर सरल्यात. आनीक आमी आतां सद्याक डॅम रिसंट डॅमा नांव कितें हे खंयचे डॅम गांव चापोली चापोली डॅम म्हणटा थंयसर आमी हांगासर वेळ आसा म्हणून आयलेले आसा. हो जावन आसा फ्रांसीस दे तुवें खूब पयस ताणें हांगासर पावलेलो आसा. ताज्या फाटल्यान आसा आमचो बाब जिमी, उपरांत आगोस द कलांगूट कॉमेडियन द रिस्टन पेटो दे आरांबोल जॉनी द खांदोली आमचो ड्रम बॉय आनी विल्बन. तर अशेंच आमी मागीर फुडें मेळया सगळ्यांक काळजांत तान दिवप बरें करूं. आयज सांजेच्या 7 वरांचेर आमचो तियात्र तुमकां पळोवंक मेळता काणकोण इगोर्जे लागीं.